देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक आयच्या दिसा परत सर्गींच्या राजा विशांत आमकां जेजू जागयता. सर्गींचे राज एका झाडा बरी म्हूण येत जाळ उडयत आसतना जाळांत जायत्या जिन्साच्यो मासल्यो सांपडटात पूण वेळेर येवन थंयसर विंगड करतात वेगळे करतात बऱ्यो मासल्यो बाटयांनी भरतात नाकारी उडयतात म्हूण आसा. वय आमकां नाकारी जावन जेजू क्रिस्तान रसूंक ना. नाकारी जिवीत आमी जियेचें म्हणून जेजू क्रिस्तान आमकां रसूंक ना. जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वां पासून जीव दिवंक आयलो नाकारी जावंक न्ही बगर आमकां हर एकल्यांक ताच्या रक्तान मोलाक घेवंक म्हणून जेजू क्रिस्त आयलो. मात्र न्ही ताणें मोलाक घेतलां आमकां ताच्या बाटयांनी बरोवंक पूण बावार्थ दवरिनासतना जर तर हांव संवसारा खातीर जियेतां जाल्यार संवसारांत हांव कोसलून वेतां जाल्यार संवसार मात्र आशेवन जेजू क्रिस्ताक हांव जेजू क्रिस्त म्हजो सोमी म्हणून म्हणटां जाल्यार मानतां जाल्यार खंडीत आमी नासाच्या वाटेन आसा हांव भाव भयणीनो. कित्याक सर्गींची वाट अशीर दारवाट्यांतल्यान भितर रिकता आनी राज दारवाटो तो आमकां नासाक व्हरून पावयता. सर्गींचें सूख आमकां तें अनभव करीचे जाल्यार पवित्र आत्म्याक हांवें स्विकार करूंक आसा. जेजू क्रिस्ताचें यातन मरण आनी पुनर्जिवनपण हांव केदाळा बावार्थ दवरून तें मुजें करून घेता. तवळ मात्र धर्मार्थ देणें जावन आसो पवित्र आत्मो आमचे भितर येता तो निवास करता. ससनाक आमच्या सांगाता तो आसता आनी सर्गींच्या सुखाक व्हरून पावयता. आज भावा भयणीनो जेजू क्रिस्त म्हणटा आमी कुमाराच्या हातांत आसच्यो माती म्हणून आनी तो माती तो कुमार काण घेता आनी बरी मोटकी करूंक आशेत आसतना जर तर पाड जायत जाल्यार तो तें सांडिना बगर परत ताच्या हातांत काण घेता आनी बरें कायदान जायशें रुपीत करता. तशेंच भाव भयणीनो आज आमची जिणी संवसारांत पडून वायट जाला जाल्यार परत आमी फाटीं येवया. जेजू क्रिस्ता लागीं येवया. जेजू क्रिस्ताक थंय बावार्थ दवरया. पश्चाताप पावून आमच्या त्या संवसाराच्या जिणयेंतल्यान मेकळीं जावया आनी तवळ मात्र ताच्या हातांत आमकां बरें कायदान जावन जेजू क्रिस्त रुपीत करता. सर्गींचें तें दायज घेवन पवित्र आत्म्याक आमकां स्विकार करून तें माणीक घेवन आमचें जिवीत मोलादीक जाता भाव भयणीनो. देखून जेजू क्रिस्तान परत आमकां आज आयच्या दिसा आपोवणें दिलां. वय संवसारांत जायते आमी न्यूज पळयत आसतना जायते थंयसर त्या आवराक बली जावन जायते गांवान गांवन कोसलून गेल्यात पूण आमकां आज जागोवन दिता आमकां नासाक न्ही वय हर एकली मरण पावतात पूण आमकां मरण ना. कित्याक जिवीत दिल्लो जेजू क्रिस्त आमच्या भितर आसा. मरण तें क्षणीक जावन आसा पूण जेजू क्रिस्त येता आम्हा सर्वांक आपोवन व्हरूंक ससनाक आमकां जियोंक आमकां जिवीत मात्र भाव भयणीनो ससनीक जिवीत जेजू क्रिस्त जर तर जेजू आमच्या भितर आसा जाल्यार आमी शाश्वत जियोंची भुरगीं जावन आसा. आमेन.